प्रशांत ती एरिया आके आनीक हांगा येवपाक कारण म्हणल्यार कितें आज नॅशनल लिडर होम मिनिस्टर गोंयान आयिल्लो आसा म्हजें घर म्हण लॉन्च करपाक आनी आमी ह्याच कनेक्शनान एकठांय जावपाक कारण म्हणल्यार एक वाटेन सरकार म्हणटा म्हजें घर जें पब्लीक प्रॉपर्टी आसा तें कायदेशीर आनी हांगा म्हजें घर जें आपली ओन प्रॉपर्टी आसा तें इलिगल ठरता सो ही दोगलेपणाची हें आसा ती आमी एक्सपोज करपा खातीर हांगा मुद्दम जावन येयल्ले आसा आमचें हें जें घर आसा बाय लालना फॅमिलीचें आनीक एक टार्गेट जाल्ल्या भाशेन हें सामकें हें कॉन्स्पिरसी घडोवन हाडली आसा जंय ताका नोटीस इश्यू केल्ली आहा ह्या घरा नोटीस इश्यू केल्ली आहा इलिगल म्हण आनीक नोटिसेचेर अशें आहा की ताणें घर पब्लीक रोडार काडलें म्हण आतां ताजें हें मुणकाराच प्लॅन क्लियर दाखयता तेणी मुणकार कायद्यान तांचे फॅमिलीन हो प्लॉट घेतिल्लो आसा घाटर आतां हांगा आसा हो घाटर जी बाउंड्री आसा ती आतांच न्ही कितलीं वर्सां जालीं 40-50 वर्सांची ही घाटर आसा आनी तांचें घर कितलेशें भितर आसा आनी पब्लीक रोड म्हण हें करून तांकां नोटीस दितात आनी डेमोलिशन काडटात दुसरी कॉमीक गजाल म्हणल्यार म्युन्सिपाल्टी नोटीस काडटा आनी म्युन्सिपाल्टी सांगता की एक्झिस्टींग ग्रावंड फ्लोर म्हणून फर्स्ट फ्लोर आहा तें सारकें ना म्हणून आनी SGPD नोटीस काडटा ग्रावंड फ्लोर आनी फर्स्ट फ्लोर बी इलिगल म्हणून सो कोण सारको आहा हातून SGPD सारकें आहा काय म्युन्सिपाल्टी सारकें आहा दुसरें म्युन्सिपाल्टी जो ऑर्डर दिता म्युन्सिपाल्टी जी ऑर्डर दिता 19 जून 2025 आनी ती ऑर्डर डिसायड जाल म्हणटा एका केन्ना फेब्रुवारी 2025 10th फेब्रुवारी 2025 सो 10th फेब्रुवारी 2025 ऑर्डर जाता आय मीन डिसायड जाता आनी इश्यू जाता इन 19th जून म्हळ्यार कितले 4 म्हयन्यान म्हळ्यार कितें आशिल्लें सो तुका नोटीस येता डेमोलिशन येता यो आमचे वाटेन सो हें खंय तरी हे भाशेन हें प्रेशर टॅक्टीक्स चल्ले आसा मडगांवच्या आमदाराक आनी वीच इज व्हेरी रॉंग हें आमी पयत येयल्लें आसा फाटलीं 30 वर्सां आमी पयला हीच तेजी हें आसता पॉलिसी आसता स्ट्रेटेजी आसता कशे भाशेन लोकांक प्रेशरायज करून आपल्या वाटेन हाडपाक समजलां दुसरें तें म्हणटा 6 मीटर रोड आसा म्हण 6 मीटर रोड आहा खंय हांगा आनी 6 मीटर रोड जावपाक कशें शकता हांगा समजलां तूं ODPचे 6 मीटर दाखयता पूण तूं एक्वायर केला तो रोड म्हणपाक पब्लीक रोड म्हणपाक एक्विशन जावना आनी आख्खे लायनीन पळोवपाक गेले जाल्यार हें जाता म्हळ्यार हें कितें आसता एकट्या हें धाडप नोटीस धाडप आनी दुसरी सगळ्या लोकांक मॅसेज धाडप एक शिटकावणी धाडप पळय तुका तशें जातलें तूं म्हजे बरोबर राव हें सगळें तेजें जें आहा तें आमी एक्सपोज करपा खातीर मुद्दम येयल्ले आसा समजलें सो पयलीं सद्याक आनी चॅक करपा जाय की जेन्ना तूं एक कॉमन जें घर आसा तांचे फॅमिलीचें तूं एकट्याक नोटीस धाडटा आनी दुसऱ्याक कांय कॉन्फिडन्साक घेयना सो तेवूय बी आमी कलेक्टरा मुखार दाखयल्लें आसा की कशे भाशेन विथावट हियरींग गिवींग दॅम प्रॉपर हियरींग हेजेर हें डिसिजन जाल्लें आसा आनी सेकंडली इवन जो सर्वे जाल्लो आहा तांचो जे ट्रान्सग्रेशन रिपोर्ट जाल्लें आसा आनी जे नोटिंग्स पडले आहा की पब्लीक रोड एनक्रोच केला म्हण इट इज टोटली रॉंग गटर हांगा आसा तांची बाउंड्री आनी घर कितले भितर आसा तें पळया समजलां सो हें प्रेशर टॅक्टीक्स मातशें बंद करचें गव्हर्मेंट मडगांवच्या आमदारान स्पेशली आनी एक मॅसेज दिवपाक सोदता हिंदीन जाल्यार सांगता अमित शाह जी एक आपको गोवा में लाए मजे घर मतलब मेरा घर जो पब्लिक प्रॉपर्टी में वो लीगलाइज करने का जो स्कीम निकाला है गवर्नमेंट ने उसके बारे में आपको गोवा में लाया है ये लॉन्च करने के लिए और दूसरी साइड में जो मेरा घर माजे घर जो मेरे ओन प्रॉपर्टी में है वो आज के तारीख में इलीगल घोषित किया जाता है ये कौन सा कानून है कैसा न्याय है ये दोगलेपन का एक क्यों है मडगांव में स्पेशली तो ये लालन पार्सेकार मालभाटान रावता वॉर्ड नंबर 19 आमचे वाड्याच्या 3 जाणांनी आमचे कंप्लेन घातलेली कित्याक म्हणून आमचें घर इनलिगल म्हणून कित्याक काय म्हणून तांकां खंय 100 मीटर रोड जाय म्हणून आनी तशेंच ते मनशांनी हांगा आख्खे 15 लोकांचेर इनलिगल म्हणून नोटीस धाडले सगळ्यांक स्टार्टींग आतां सगळ्यांची नोटिसा म्युन्सिपालिटी आसा फक्त आमकां आयला म्हणून दीस आनी मोड म्हणून आमचेर लालन पार्सेकार टार्गेट सारको घराचो आमी अशी रोड तेंच्यांनी म्हटल्यार रोडार आसा म्हणून रोडार ना ही गटर आसा आनी गटरा भितर आसा आमी हे कितें काय म्हणून
आं? कित्याक म्हणून टार्गेट करता कितले आं? कितले आनी व्हड घर आहे? हे घर आतांचें न्ही 100 वर्सां जातलें म्हाजो माव हांगा जाला हांगा जावन हे बी पिड्ड्यार बी जाता हांगा जालें हे घरान आनी हांवें कितें आतां रिपेर केलां मातशें घर ना म्हणा रिपेर केलां तें सांगितलें म्हणून आनी हांव गेल्ले तेन्ना आमचो MLA काँग्रेसा आसताले पळय तेन्ना हांव गेलें सर हांव मातशें घर रिपेर करतां कर गो तूं हांव पूण आसा म्हणटिलें मागीर परत एक इनलिगल म्हाका नोटीस आयली म्युन्सिपालिटी सर हे पळय रे इनलिगल म्हाका नोटीस धाडला मरे अमक्यान कोणी धाडला हेजे कंप्लेन म्हणून तर तो न्ही गो तो काय ना तूं टेंशन घेना तुजें ना तेका आपूण उलयते कडेन तूं टेंशन घेना म्हणून आमी सुशेगाद बरे भशेन केलें रावली आतां परत नोटीसी धाडटा आनी आतां मोड म्हणून सांगता अशें कितें मग सो आजच्या दिसांनी म्हाका आनीक याद जाता कमलिनी पैंगीणकर जी BJPची चेअरपर्सन आशिल्ली तेन्ना आनी हो घुसमट जाता म्हूण BJP सोडून काँग्रेसीन आयिल्लो त्या टायमार हेच भाशेन ताजेर प्रेशर आशिल्लो पण आनी ती ठाम रावली आमच्या लालना भाशेन लालन काँग्रेसीन आशिल्लें आनी ते फूल हें आसा कसलोच रिस्क घेवपाक तयार आसा आनी काँग्रेसीन रावताले तेच भाशेन कमलिनी पैंगीणकर ताजो BJPन सत्कार करपा जाय सांगपा म्हळ्यार तेणी ताजी आयकून पार्टी सोडूना थंयच रावले की फायनली हाकाच थंय वचपा पडलें तांच्या पांया कडेन समजला सो असली प्रेशर टॅक्टिक्स आपली सायडीन ओडपाक हे आमकां खपून दिवपाना आमकां इल्लो एथिक्स आसा आमच्या लोकांक एथिक्स आसा आनी त्या प्रमाणे ठाम रावतले आपली जाग्यार तूं गेल्लो आहा BJPन तूं लोकांक फोर्स करपाक शकना आपणा फाटल्यान यो म्हूण समजला तुका आयडियोलॉजी आसपाना पूण कांय लोकांक आपली स्वताची रिस्पेक्ट आहा सेल्फ रिस्पेक्ट आहा आनी त्या प्रमाणे रावतले घर कितकी वर्साचें आनी खंय आसा तें पळय सांगपा म्हळ्यार हो मुणकार कायद्या प्रमाणे तेमी हें घेतिल्लें आसा आतां पळयात केदो व्हडलें घर आसा तें समजलें आनी प्लॉट आहा हांव टेप दिता जाय जाल्यार नाजाल्यार सर्वे करपाक येया तुमी SCPD या आनीक म्युन्सिपालिटी या आनी मेज या ह्या प्लॉटा भायर आसा काय म्हण पब्लीक रोडार समजला हे 88 काय 89 तेमी तांचे मुणकार हेजेर हें जाल्लें आहा परचेस जाल्लो आहा प्रॉपर्टी हावस टॅक्स आहा तांकां समजला आनंद पार्सेकर म्हण तांचे हेजे सो हें सगळें आसून तुमी तेंका इलिगल म्हण हें करपा सोदता हो खंयच काय तो आनी म्हाजें घर म्हण व्हडलें तुमी लॉन्च करपा सोदता येदो पॉलिटिकल लिडरा हाडून सेंट्रल लिडरा हाडून हांगा म्हाजेच घर मोडपा सोदता आनी म्हाजे घर आनी योजना हाडून कितें फायदो अमित शाह को ये भी मैसेज देने चाह रहे हम ये जो स्कीम ताजे खातीर आमी मागीर झगडून करून तो सार करून गेलो समजला म्हळ्यार हे भाशेन हॅरेसमेंट पुलीस आयले ते खातीर ताका दिसलें कितें आमी कितें बोवाळ करतलो म्हण बोवा करपाक गिरान करप म्हणून पुलीस हाडले आनी कितें आहा पळय मुद्दाम पळय ते तेंगेल स्लॅब पळय तशें वयर सकयल आहा हें आमी सारकें आहा तें करून दी म्हण सांगलें लेवल करून दी म्हण आनी करून घेतलें तें कडेन समजला 4 म्हयने ओपन दवरले पण गोडे फायलीन पळयलें जाल्यार हेजें फूल बील केलां आसतलें न्यू थिएटर कोण जाणा कित्याक ओपन गटर साम क्लियर गटर पळय आतांच न्ही हो गटर नोटीस दाखय हांगा म्युन्सिपालिटीन जाल्लें म्युन्सिपालिटी आनी हें दोनी लालन चा बी दिना घरा कडेन तुगे बरें मगो लेट आयल्यार चा कशें पडटा गो आमी पयलीं चा घेवन मेकळी आतां परत चा करता ही हें जाता 10 फेब्रुवारी धाडटा जुनाक इतले म्हयने काडून कित्याक दवरले म्हळ्यार रावपाक येता काय म्हण पळोवपाक आनी म्युन्सिपालिटी म्हणटा कितें म्युन्सिपालिटी म्हणटा ओन्ली ग्रावंड फ्लोर